कंपन्यांनी आता काम ना म्हूण सांगून हात वयर काडिल्ल्याचे परिणाम दिसपाक लागल्या। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या सुर्ला गांवांतले खण कामगारांक सेसा वेदांता कंपनीन घरा धाडल्या। काम गेल्ल्यान सद्याक गांवचे तरणाटे बेकार आनी पोटाक वळवळे अशी बिकट परिस्थिती। दागा भुरग्यां तेजी शिक्षण आता तेंचे आतां शिक्षण कशें जातलें, पोटाचें कशें चलयतलो आनी घरान आमी आतां 8 लोक आहा। 8 लोकांचें आमचें संरक्षण कशें जातलें। 9 म्हयने जाले तांकां कामाचें काडून उडयलें। आमची परिस्थिती आमकां खबर आहा कशी कितें भुरग्यांक कितें आठवड्याक मेळना। हांव इतलेंच मागता की आमचें बेगीनचें बेगीन काम बंद केल्लें आहा पळय तें काम आमकां चालू करून दिवचें इतलेंच मागता सीएम सरा कडेन। भुरग्यांक घेवन अशें जीव दिवं अशें दिसता आमकां। गोल्ड लोन सुद्दां बँकेत दवरला ते अजून पासून सुद्दां आमकां हाडपाक येना, हाडटले जाल्यार पयशे ना आमचे कडेन। म्हाज्या मिस्टराक कामाचो काडलो आनी तेन्ना तांकां अकस्मात धोको दिल्ल्या भशेन दिल्लो आसा। तांकां पयलीं कांय एडवान्स सांगूंकूय बी ना की आपूण तुमकां कामाचो काडटलो जावं तुमकां कामाची सॅलरी दितलो, जशें कांयच तांकां सांगलेलें ना। तांकां डायरेक्ट घरा दवरलेलें आसा। आमी पळय रीण घराकूय रीण काडलेलें आसा, आमचें गोल्ड लोनूय बी रिणांक आसा, आमचें पेमेंटूय बी आमकां आतां सॅलरी बी कांय ना। जेन्ना खंयी कितें वयतलें जाल्यार तांकां कामूय जॉबूय मेळोंक तांकां शकाना। मायन चालू जावचे आदी उदीक व्हांवून सगळे येताले, सगळें आमचें पोट भरतालें कितें काम शेता भाताचें करून। आतां भुरगे ल्हान आसले कशें तरी आमी वयर काडले, कोणागेर सोलूंकचो लाकडांचो आनी कितें करून। म्हाजो चेडो दुसरो आसलो न्हू, तो हँडिकॅप जालो। आतां आमी जाणटी जालीं, आतां चेड्याकूय काम ना, आमी कितें म्हणून करतलीं आनी कशें आमचें जातलें। शिजोवन खातलीं जाल्यार आमच्या चुलीर कांय ना, भुरगीं रडटा पळोवन उजो भुरग्यांचे हाल। आतां पळय आयदनांनी आमचें कितें आहा जाल्यार। शेतां कोसोवन खातले म्हळ्यार मायनिंगाक लागून गांवची शेतांय इबाडल्यात। सरकारान रोजगार दिवचो म्हूण मागणी। 2 म्हयने आमी कशें ना कशें आमी केले, एडजस्ट केले। आतां जी परिस्थिती येयला की भुरग्यांक आमचे कडेन आत्तां बिस्कीट मागलेलें बिस्कीट हाडून दिवंक आमी शकना। जे भुरगे आमी 100 रुपयाचें नुस्तें घेतालीं ते आमकां 50 रुपयाचें नुस्तें घेवंक आमकां 2 पावटी तरी चिंतचें पडटा। एकलो कामाक वयतालो पूण आमकां 4 जाणांक पोसतालो तो। म्हाज्या घोवाक शेता बद्दल कामाक घेतलेलें, आतां शेत बी तुमी पुरयला, ते तरी तुमी उत्पन्न करून दिवंक जाय आसलें न्हू। माती काडून तुमी दिल्ली न्हू जाल्यार आमी कितें तरी थंय करतली आसलेली, जावं शेत लायता आसलेली, जावं कितें तरी करून आमी पोट भरता आसलेले। आतां रोखड्योच शाळा सुरू जातल्यो। भुरग्यांच्या शिक्षणाच्या खर्चाचें कशें करपाचें हो प्रस्न आतां उप्रासला म्हूण बायलां उलयलीं। ते भायर घर चलोवपाचेंय आव्हान। फुडल्या म्हयन्यान इश्कॉल स्टार्ट जाता, इतकें टेन्शन येयलां की भुरग्यांक आतां बुकां बॅगां कितें हाडटलो पळय ते आमी कशें हाडटले, कपडे कशें शिंवतले। फाल्यां सकाळीं 2 दिसांक तांदूळ हाडटलो जाल्यार आमचे कडेन आसना पयशे, कितें म्हणून करपाचें। सुरवाती पासून आमकां बारीकशें कुळागर शेत इल्ले आसले काजी, त्या कंपनी सुरू जाली। त्या कंपनीक लागून डस्ट पडून सगळे झाडां बिडां फुकट गेलीं, माडां फुकट गेले, माडयो लागना जाले, शेतान चिखल पडलो आनी ते पीक मेळत ना जालें आमकां। कंपनी कितें डोनेशन म्हणून सारें बिरें दिवपाचो यत्न करी पूण ते साऱ्यांक कांय जायनासलें। The voice for Coin.